सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा, आयसो एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या माना खातीर, तुज्या महिम्या खातीर तो घावंक, तुजें उतर प्रगट करूंक तुवें आमकां आज एक अवकाश दिलाय सोम्या. ह्या पासून तुका हांव अर्गां दितां. मोगाळा सोम्या, आज परत तुज्या एकवटांत रावचें तें भाग, केवळ जेजू थंय रावचें तें भाग तुवें आमकां हांगासर तुवें फावो केलाय. ह्या पासून सोम्या तुका हांव अर्गां दितां. ह्या संवसारांत सर पदवी तुजी जावन आसा, सर्गी संवसारी पाताळी तुजी पदवी जावन आसा. सोम्या, तूं एकलोच खरो देव, एकलोच नीज देव म्हूण आमकां तें वळखोवचें भाग तुवें जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या पासून सोम्या तुका आमी अर्गां दिता. वय सोम्या, सगळो संवसारी रितीन कुशाळ बरी जावन आसा, पूण आमी तुका वळखली, तुवें विसू काडली पर्जा आज तुज्या उतराक खालती मान घालन जेजूस सोम्य म्हूण आमी ऊस उबारचें भाग तुवें आमकां दिलाय. केवळ जेजूक महिमा दिवचें भाग, केवळ जेजू मुखांत बापाची वळख तें वळखोवचें तें भाग तुवें आमकां दिलाय. सोम्या, ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. वय सोम्या, ह्या वेळार तुजें उतर आमी आयकत आसतना आमच्या जिवितांत कितेंय वायट घडना जावच्याक आनी तुजें उतर आयकूंक आमकां कसली अडकळ येना जावच्याक तुवें बसयल्लो तो पवित्र आत्मो मजतदार पाराकले परत आमचे ते हितून धाड आनी तुजें उतर मोगान स्विकार करूंक आनी तें आमच्या जिणयेच्या पयणार तुजें उतर वाट जावन जिविताक त्या शेवटाक पावोवंक तुजें उतर आमकां तें पावयता. ह्या उतराचेर भरवोसो दवर न्हू सोम्या. हें उतर आयकूंक आनी तुजे थंय तुजी कृपा आमी आपणावंक तूं आमकां फावो कर. कशें मरी माय जेजूच्या उतरांक खाल जाली, हांव सर्वेस्पराची साकर म्हणाली आनी सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं म्हूण तिणें गाजयलें. तेंच तिणें गाजयल्लें तें बापाचें नांव आज तिचे देग घेवन आमी तशेंच ह्या संत भक्तांची, देवदूतांची, आंज बडव्यांची आनी आमच्या पुर्वजांची हिस्स देग आमी घेवन तांच्या बराबर एका मनान एका काळजान सोम्याची स्तुती करूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. देखून तुमी जागृत रावा, खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेणांत. देखून तुमी जागृत रावा, खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेणांत म्हणून सांगिल्ल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू सवे जिणयेचे पैण मुंदार सोंक आपण मेळिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, आज संवसारांत आमी पळयल्या तर क्रिस्तांव म्हणल्यांक संवसारी रितीन जावं पुरो तांकां एक संभ्रम असो दीस. पूण निजाय की मोरयेचें जिवीत आमी पळयल्यार मोरयेन महिमा दिली बापाक. जेजूक सर्वेस्पराचो दूत म्हणजे सर्वेस्पराचो पूत म्हणजे देवाचो पूत म्हूण ती वळखली. तिच्या जिणयेंत हर एका वेळार बापाक तिणें महिमा दिली. हांव केवल साखर म्हूण ती जिणी म्हणजे तिचे जिणेचें पैण सोम्या सोम्या तिणें जियेली. पूण आज मोगाच्या भावा भयणीनो, निजाय की आज आमी संतोश पावता. कित्याक आज आमचें जिवीत जेजू सवे त्या जेजूच्या जिणये सवे आमी जियेवंक फुडें सरल्या. पूण संवसाराचो लोक सोम्या सवे न्हय, बागार संवसारांतल्या मनशा सवे जियेवंक फुडें सरता. इतलोच फरक जेजू सवे आशिल्ल्यांचो आनी जेजू सवे नातिल्ल्यांचो. जेजू सवे नातिल्ल्यांचो संतोश संवसारीक आडंबरार एकार वता, पूण जेजू सवे आशिल्लो संतोश कश्टांत आनी दुखांत जेजू सवे संतोश बरी जाता. कित्याक आज एक उल्लेख करूंक आशेता. कित्याक म्हळ्यार हांव म्हज्या भुरग्यांक हांव परगांवांत आसतना ह्या मोती साबणेच्या फेस्ताक हर एक दीस फुलां वरीचें म्हूण पर्स करतालो आनी कदनात आनी फुलां व्हरून म्हाका कठीण राग येतालो आनी हांव जोर करतालो आनी त्या वरवीं म्हजीं भुरगीं भियेतालीं. पूण निजाय की म्हाका हें सत त्या वेळार म्हाका कळीत नासलें, पूण म्हज्या भुरग्यांक कळीत आसलें. पूण म्हज्या लागीं सांगूंक ती भियेताली, पूण आज धैर्यान ती सांगतात आनी हांवें तेंच सत स्विकार करन आज जेजू मुखांत. कित्याक आमी महिमा कोणाक दिजय? जेजूक दिजय म्हणलो तो
अख्ख्या देवाच्या उतरा मुखांतर आज म्हाका ती जाणवाय मेळ्ळ्या आणि आमकां जेजूच्या एकवट आशिल्ल्यांक केवळ जेजू एकलो शिवाय दुसरो देव ना, ताका एकल्याक मात्र उंच उबारूंक जाय म्हणले सत ह्या पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा. पण निजाय की एका काळार हांवें त्याच गुलामपणांत, त्याच फातकांत, त्याच त्या कितें म्हणचे मनशांच्या रिती रिवाजींत आनी हांव फुलां व्हरूंक येतालो. कशें वतालो? फुलां जायतीं शेतांतली, बाटांतली म्हणजे रानांतली त्या गुणयांत आनी कणयांत थंय हांगा मुऱ्यार थंय वचून आमी फुलां एकठांय करताले. हांव पावसाक भिजोन आनी ती उणी पडल्यार आनी मुखार येताना पयलें एक फूल दवरूंक आशिल्लें हांव कशें इमाजेक. तें बरें सोबीत जायचें म्हूण आशिल्लें. पूण तसलीं फुलां म्हाका मेळना त्या वेळार हांव तांचें हांचें कांय भुरग्यांचें कांय तेणें वोन खाण घेवन एक फूल व्हरून हांव दवरतालो आनी हांव चिंततालो मरयेक संतोश जालो. पूण निजाय की मरी रडताली म्हणलें म्हाका कळोना. आनी जेन्ना देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें त्या दाळा म्हाका कळ्ळें निजाय की मरी रडताली म्हज्या कर्तुवा खातीर. हांवें म्हज्या बापाक वर्णिल्लें, हांवें म्हज्या जेजूक महिमा दिली, पूण तुमी म्हाका महिमा दिवंक सोदतात, ह्या इमाजेक तुमी महिमा दिवंक सोदतात म्हूण ती रडताली. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी कोणाकय दुरसनाव, पूण जेन्ना सत तूं जाणा जाताय तर तुकाच तूं जेजू मुखार खालतो करूंक पडटलें. आनी निराश म्हणल्यार बरें सगळें जिवीतच होगडावन अकरेक निमाण्या घडये तुका कळ्ळें जाल्यार कित्याक ह्या दिसाक तुवें आयते रावंक जाय. माथ्या वासो शुभ वर्तमान आवास्वर 25 ओळ 13 ओळ वास. माथ्या वासो शुभ वर्तमान आवास्वर 25 ओळ 13. देखून जागृत रावा, देखून तुम्ही जागृत रावा. कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेना. खंयची म्हूण तुमी नेणात मोगाच्या भावा भयणो. हांव नेना आनी कोणीय नेना. म्हजोच तो एक क्लासमेट थंयच हॉस्पिटलाक गिन्स म्हजे सांगात रोणी म्हणून आमी बारे मोगाचे केदाळे म्हाका खंय बिदला तशें गेल्यार ताका इल्ली रांदोय आसा, इल्ली पानां आसात, अशें करून तो कश्टांचें जिवीत जियोवन आसुल्लो. पर अचानक दनपारां जेवलो आनी सगळें कितें इल्लें कोट्याक तोंड तें पुरो हाडून आयलो आनी रुखाचे फांटे खातीर ल्हानशें एका 100 वयर सोडिल्लो रुखाच्या हिल्टाच्या. आनी रूख फांटे खातात ताना सकयल पडलो आनी अंतरलो. ही वळ परत वास. देखून जागृत रावा, देखून जागृत रावा. कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात. मोगाच्या भावा भयणो, आमी नेनाव, पूण आज जेजू सवे जिणयेचे पॉयंट तूं आनी हांव मुंदारसून वेताव आमकां भिरांत ना. कित्याक आमी जेजू सवे आसाव. खंयच्या घडये आमचें मरण कुडीक आयलें जाल्यार आमचो आत्मो सदांकाळ जेजू सवे ताच्या पैणांत मुखारसून वेतलो. संवसारांत जल्मल्ल्या हर एका मनशाक, हर एका जिवीयेक मरण म्हणलें आसा. हर एका मनशाक, जावं तें वेगीं या लेट. पूण तुवें आनी हांवें जागृत रावची गरज आसा. माथ्या वासो शुभ वर्तमान आवास्वर 20 आनी 4, 30 आनी 7, 30 आनी 9 मुसर वास. माथ्या वासो शुभ वर्तमान आवास्वर 20 आनी 4, 30 आनी 7, 30 आनी 9 मुसर. पूण तो दीस आनी ती घडी केदेला येतली हें बापाक एकल्या शिवाय कोणाकच सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. पळय आनी ही घडी केदाळा ती ल्हानपणार गी, ल्हान बाळशापणार गी, या व्हड जाताना गी आनी खंयच्या घडये गी तुका पिडा येवन तुजी जिणी या संवसाराची मुग्धतेली. या अचानक मरणांत कित्याक म्हजो मिवणो माडाक गेलो नाल्ल काडूंक गेल्लो, वयर तो सकयल पडलो, स्पॉट डेथ. जाणा आसा हांव आमी. थोडी पिड्यांत वळवळून मरतात, थोडी अचानक अकाल मरणान मरतात. या अवघडांत आवरायले, गुडे कोसळ्ळे, पावस आयलो, झगड्यान मारले, ऍक्सिडेंट जाले, मनीस नाच जाता. पूण तूं आनी हांव जेन्ना अवकाश मेळटा आमी जेजूच्या एकवटान जेजू सवें जियोंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी जेजू सवें जियेत आसतना केदाळाय ती घडी येवं बापाक ती बाप जाणा. आनी कितें म्हणटा वास मुखार वास. जशें नोयाच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारी घडतलें. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवान रेगलो तो दीस पर्यान लोक खातलो आनी पियेतलो, लग्न जातलो आनी लग्न करून दितलो. पळय आनी सखड जातालें, सगळें घडतलें.
पूण मनीस जेदना तूं जागृत रावताय, जेदना तूं राखोन रावताय, वय म्हाका म्हज्या जेजू सरशी पावोंक आसा. आज ह्या ना वेगळी वेगळी म्हाका पावोंक आसा. वो बरवसो तुजे थंय उब जालो जाल्यार म्हाकाच्या भावा भयणीनं तूं आनी मुखार येवच्या आनवरांक जावं. आतां सांगतात न्ही, आनी थोड्या दिसांनी आवर येतलें. गुजरातांत कठीण आवर येवंक सुरू जाला आयलां. आतां इशीन येतलें म्हूण न्यूसार सांगतात. पूण जेजूच्या एकवटान जेजू सवें आशिल्ल्यांक, कित्याक जेजू सवें त्या दर्यांत सरोवरांत पेद्रू दोणी आसल्या वेळार वारें वादळ उठल्या वेळार ते भियेल्ले. पूण जेन्ना जेजू आयिल्ल्या वेळार तें वारें वादळ संपूर्ण थंड जाल्लें. आज आमच्या जिवितांत जेजू येता आसतना, केवळ जेजूक आमच्या जिवितांत काण घेता आसतना कसलें वारें वादळ आयल्यार, कितेंय तुका वायट आयल्यार भिवची गरज ना. कित्याक आमच्या सांगाता कोण आसा? जेजू आसा. प्रेज द लॉर्ड. जेजू आसा तर तुका दुसरी खंयचीय गरज ना. कोणाय कितें फुलां घालची गरज पडची ना, पडना. कित्याक म्हाकाच्या भावा भयणीनो, आवयच्या गर्भांत 9 म्हयने भुरगें आपल्या जिवणीचें पयण मुंदर शिता. आवयच्या गर्भांत पयले 9 म्हयने जावंक पुरो 1-2-4 दीस फाटी फुडें. हाच्या उपरांत आवयच्या उस्क्यार, बापायच्या हातांत, या भाव भयणीच्या या कुटुंबाच्या हातांत, आनी मुखार इस्कॉलांत टिचरां सांगता, या फ्रेंड्सां सांगता, आनी उपरांत व्हड जाल्यार मागीर जिनियर सांगता, या जिनियर सांगातीन सांगता. ताच्या उपरांत खंय उरतालें पयण? जर तुजें पयण या वेळार तूं जेजू सवें मुंदर सूंक तूं खुशी व्हरताय, जेजू सवें जियोंक तूं खुशी व्हरताय, ह्या संवसारांत तुका कश्ट आसतले, भिरांत आसतली, अवघड आसतली, आकांत आसतलो, पिडा आसतली, सगळें तुका दोसतेलें. पूण अखेर पर्यंत तूं थीर रावताय. तुज्या जिवितांत जेजू आसा म्हणलो बरवसो तुका आयलो तर खंयच्याक तूं परवा करिनाय. कित्याक म्हजे सवें जेजू आसा. म्हजे सवें जेजू आसा, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. म्हजे सवें जेजू आसा, हांव पयणार वाचताना. कसलें पयण? जेजू सवें पयण मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी हे जेजू सवें आमी पयण मुंदर शिरता आसतना आमकां जायतें आसा आयकोंक, जायते कश्ट सोसूंक आसा. निजाय की कोण जेजूच्या पयणांत भागीदार जाता ताणें हें सगळें सोसूंक उत्सू आसा म्हणटा जेजू. आनी जेजू आमकां एक शर्त दवरता. ना तर आमी तोंडार सांगल्यार पावना. हे शर्त कितें जाणात गी? जेजू सवें ह्या पयणां तुवें वचोंक जाय. जेजू एक शर्त दवरता, आनी तें शर्त तूं मानून घेताय तर मात्र तूं सोम्याच्या वाटेंत, म्हणजे सोम्या सवें जिणेचें पयण तूं मुंदर सूं शकतलोय. माथेवाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 16 ओळ 20 आनी 4, 20 आनी 5 ओळ वास. कसलें तें शर्त? माथेवाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 16 ओळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 5 मुसर. उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाक तो इन्कार करूं दी. पळय, आनी हांगा एक शर्त आसा. कसलें शर्त? कोणाक खुशी आसा ताका मात्र वत्ताय ना. हांगासर कसलीच वत्ताय ना, कोणाकी वत्ताय ना. तुका खुशी आसा जर, म्हाका खुशी आसा तर मात्र, तर म्हाका खुशी आसा म्हूण हांव म्हज्या खुशेन वप्पला. तर हाच्या मुखार जेजू कितें सांगता आयक. आपलो कुरीस उखलून घेवन दी. आपलो कुरीस, न्हय दुसऱ्यांचो, न्हय ताचो हासो. म्हजोच कुरीस हांवें उखलून दवर. कसलो कुरीस? तुज्या जिवितांत तुका कसलो कुरीस मुखार आसा, कसले कश्ट तुका आसात, हे सगळे उखलून धर. न्हय पोंदाली पोंदोर न्हय. आमची पातकां आमी उसारल्या वेळार ती आमकां बक्षतात. जेजू मुखार आमी उसारल्या वेळार त्याच प्रमाणे आमचे कुरीस आमी उखलून धरूंक जाय. आनी त्या दाळा आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. म्हज्या फाटल्यान येवन दी. कोणाच्या फाटल्यान? म्हजो म्हळ्यार कोण? सेवकांच्या फाटल्यान न्ही. आज सेवकांची वचून ऐका. त्या सेवकाक मेळा, ह्या सेवकाक मेळा. तो मागल्यार बरो जाता म्हूण तुमी म्हणटात मनीस न्ही.
पण जेजू म्हणटा कितें जाणांक निजाय की पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा जो म्हाका सत म्हणटा तो मर जाल्यारय जियेतलो म्हजें उतर कोण पाळटा म्हजें उतर कोण आयकता मर हेंच म्हळें तो कितें सांगता तें खरा आज हांव धैर्यान सांगता मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमी हर एकल्यान हेंच उतर तो कितें सांगता तें पाळा जेजू कितें सांगता तें पाळा आनी त्या दाळा तुमकां भलायकी मेळटली आनी भलायकी म्हणटा आसतना जायते जाण कुडीची भलायकी मात्र पळयतात पूण हांगासर जेजू कुडीची भलायकी केदींच पळयना तुजी म्हज्या आत्म्याची भलायकी आत्म्याची भलायकी जाय आमकां पयले आत्म्याची भलायकी जाय आनी आत्म्याची भलायकी मेळ्ळ्यार कुडीची पिडा आपापींच ती नाश जातली ती वेतली खंडीत मोगाच्या भावा भयणो देखून जिणेचे पयलीं जेजू सगळें आमी जियोंक फुडें सरया आनी मुखार जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता पळय आनी आमी जायते वखद करता पिडेक जर तर तुका काल पिडास गूण जावंक जाय तुजी पिडास तुका बरी करूं पिडास तुजी बरी जायचे तर जेजू म्हणटा कितें परत वास जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता निजाय की कोण आपलो जीव वाचोवंक पळयता तो जीव होगडायता म्हणटा देवाचें वता जेजू म्हणटा तर आज आमी कसलो जीव वाचोवंक जाय आमचो आत्मो वाचोवंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो आनी मुखार पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता पळय आनी तुज्या कुडींत पीड आसल्यार तुज्या कुडींत म्हणजे तुज्या जिणेंत कश्ट आसल्यार मुखार तुका वाट ना जाल्यार तुवें जेजूचो पाटलाव करूंक जाय आज म्हाका पिडा आसा आज म्हाका सगळो संवसार खेळटा हाका पिडा आसा म्हूण लागता जाल्यार गण्य करिनाका ही पिडा खाणयोनी तुवें जेजूचो पाटलाव करूंक जाय कुडींत तुज्या जीव आसता म्हणसर जेजूचो पाटलाव करूंक जाय हें धैर्य तुका आनी म्हाका मेळोंक जाय तितलेंच कोणी कितें सांगता तुका हांव बरो करता ये तो बरो करता ये ना म्हाका म्हजो जेजू बरो करता कित्याक हांव जेजूच्या पयणार आसा जेजू सवें हांव समकोन आसा आनी जेजू सवें गेल्ल्यांक कितेंच उगडेपण ना ह्या संवसाराचें खंय वर्तें दायज जेजून आमकां तयार करून दवरलां त्या संतोशाक आमी राखून रावंक जाय संवसाराचो संतोश केवळ तात्कालिक 4 दिसांचो मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणी केदळा एक फूल फुलता कशें भावता आनी तें भावोन नपैन जाता त्याच प्रमाणे मनशाचें जिवीत जर ह्या जिवितांत तूं जितले दीस तुका सोम्यान ह्या संवसारांत तुका जियोंक फावो केला तितले दीस सोम्याच्या वाटेन चल धैर्यान तूं मुखार चल मेट काड जेजू सवें तिशीन पळय नाका इशीन पळय नाका ह्या बापाय पळय नाका ह्या आवयक पळय नाका ह्या भावाक पळय नाका भयणीक पळय नाका तूं जेजू सवें चल तितलेंच आज हांवें म्हज्या जेजू सवें चलोवंक जाय हर एकल्यानी जेजू सवें जिणेचें पॉयंट करूंक जाय त्या दाळा मात तुका आनी म्हाका जिवीत नाल्यार तर ना आनी तो आपलो जीव निजायकी वाटयता हा त्या दाळा आपलो जीव निजायकी वाटयता पळया जेजूचें उतर आज आमकां जेजूचें उतर घट एक धैर्य दिता मोगाच्या भावा भयणीनो मनशाक असाध्य जाल्लें सगळें जेजूक साध्य करता जेजूक साध्य आसा डाक्टरांनी सांगतात डाक्टरांनी सांगलें सगळें जाता गी सगळें जाता म्हणटात मागीर खंयचें जायना पूण जेजूक सगळें जाता डाक्टर काल तुजो जीव राखोवंक शकतीत तुजो आत्म डाक्टर राखोवंक शकनात जर तुजो जीव नासलो जाल्यार आत्म बाचाव जालो जाल्यार जेजू मुखार दीसभर जिणीभर जेजू सवें संतोश जेजू सवें जिणयेभर संतोश जोडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय जर तर जो मनीस सोम्या सवें जियेना ताचे दीस मात्र एक दीस नांस जातले जो कोण सोम्या सवें जियेना ताचे दीस नांस जातले आनी जो कोण सोम्या सवें जियेता
तो सदांकाळ सोम्या सोमे उरतलो. कीर्तन 140 चौथी ओळ वाच. कीर्तन 144:4. मुनीस वाऱ्याचे फुंकीसारखो मनीस केवळ वाऱ्याच्या फुंकीसारखो. कोणसोच मनीस शाश्वत ना. आज घटमुट असा, बलायकेंत असा, कांयच बिडना. अचानक हार्ट अटॅक आयले, मनीस गेलो. या हार्ट अटॅकांत मनीस कश्टान पडलो. मनीस केवळ वाऱ्याच्या फुंकीसारखो. ताचे दीस नांस जातले, ताचे दीस नंस जातेले. सवळे परी. सावळेपरी एका सावळेपरी आम्ही ल्हान आसतना आमची जाणवाय ना तितली. आम्ही सावळ्याच्या फाटल्यान वताक सावळ्याची फाट धरून येतालो. उळ आसता म्हाका हांगा देवाची उतर तेन्ना सांगता एका सावळे बरी. आनी सावळ्याची फाट धरून गेलो, सावळे गुड्डावंक सकना. दुसऱ्यान येवन सावळे गुड्डायताले. हळे तुका हांवें गुड्डायलो म्हूण दुसरे भुरगे म्हाका म्हणटाले. पूण म्हाका ती सावळे फाटल्यान वचोंक जायना. सावळी नापयन जाता. त्याच प्रमाणे मनशाचें जिवीत मोगाच्या भावा भयणो, जर आमी सोम्या सोवे नांव हें खंडीत जावन जिवीत नांच जातेलें. देखून आमी देवाचो मोग करूंक जाय, जेजूचो मोग करूंक जाय, जेजूचें उतर आयकोंक जाय. आनी जेजूचें उतर आयकल्ल्या वेळार जेजू आमकां कितें राखून तयार करून दवरला जाणा. आमी आयकुया कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आवस्वर 2:9. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आवस्वर 2:9. पवित्र पुस्तकींत अशें बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकांत जेजूचें उतरस अशें बरोवन आसा. दोळ्यांनी देखूंक ना, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकोंक ना, कानांनी आयकोंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगोंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगोंक ना. कितले सकट देवान तयार करून दवरला म्हूण आपणाचो मोग करतल्यांक. जेजूचो मोग करतल्यांक कितें सकट तयार करून दवरला म्हणून पळया न्ही. कितें सकट तयार करून दवरला, कितें ताणें आमकां तयार करून दवरला. आनी वर्तें एक दायज ताणें आमकां संवसारांत तयार करून दवरला. तें कितें जाणात गी. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आवस्वर 3:16 वास. केद्या फाटल्यान दायज मोगाच्या भावा भयणीनो, सोम्यान तुजे सवे रावचें तें दायज. जेजून तुज्या आनी म्हज्या भितर रावचें दायज. आमच्या कुडींत ताचें बिडार, सोम्याचें बिडार, मागीर मनशांचें देवाचें बिडार. आमचें म्हणजे म्हज्या आनी तुज्या जेजूचो मोग करतल्यान थंय बिडार आसा. वास ती वळ. तुम्ही देवाचे मंदिर, तुमी देवाचें मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर आसा म्हूण तुमी नेनात. तुमी नेणांत. परत वास. तुम्ही देवाचे मंदिर. तुम्ही म्हणजे आमी, हांव आनी हांगा आशिल्ली आनी देवाचें उतर आयकून स्विकार करतली हर एकली. ह्या संवसारांत जल्मलो हर एकलो मनीस जावन आसा देवाचें मंदिर. पूण हें देवाचें मंदिर कोण देवाचें उतर आयकता, जेजूक वळखता, बापाक जेजू मुखांत्र वळखता, तस जाल्यार मात तें बाग फावो जाता. पूण हें दायज हर एका मनशा कुळाक देवान दवरला, पूण विसवण आमच्या हातान सोडल्या. जर तर तूं जेजूक उंच उबारिनाय, जेजूक सोडून आनी कोणाय की तूं उंच उबारताय, तुका हें देवाचें मंदिर जेजू तुजे थंय रावोंक शकना. देखून मोगाच्या भावा भयणो, आमी सगळा सांगाता मेळून कोणाक उंच उबारी जाय, कोणाक उंच उबारी जाय, जेजूक उंच उबारी जाय. सगळीं सांगाता मेळून आमी संवसारांत कितें म्हणटा, फुलां एकठांय करता आसतना कितें करता, खांट्या जोडकटा मदें थंय हांगा वचून तेणे येणे वचून सगळीं फुलां एकठांय करताले हांव. निजाय की ह्या शब्दाचो अर्थ कितें जावन आसा. ह्या संवसारांत शिंपडलेल्या, ह्या जेजूची वळख नातिल्ल्या ह्या सगळ्या मनशांक तुवें एकठांय करी जाय. आनी ह्या सगळ्या एकठांय कर जेजूक तुवें महिमा दी जाय. हेंच करूंक जाय. आमी फुलां म्हणजे कसली फुलां, जेजूक संवसारांत जाल्लीं फुलां जेजूक नाका. कोणें रचल्यान ती, जेजून रचली रचना. जेजू कितें जाय, मरयेक व्हरून दिता तिका जाय जावंक पुरो, पूण ती आशा ना. पूण मनशाची चिंता तें वरचें आनी फूल मरयेक दवरचें. पळया न्ही गी, आमी एकठांय करूंक जाय. कसलें फूल, जेजूक मानता तसलें फूल. आनी जेजूक मानता तसलें फूल हांव आनी तूं मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजून ह्या संवसारांत मनशाक रचुल्लो, ताच्या
त्या मोगान हो मुनीस जावन आसा ताचें फूल. हे आमी संवसार नेणाव. क्रिस्तांव जावन आसून हांव 49 वर्सां हांव नेण आसलो मोगाच्या भावा भयणीनो. हेंच काट फूल काण हांव जेजूक दवरचें सोडून मरयेक दवर नासुल्लो. पूण निजायकी जेन्ना देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें, जेजूचें उतर सत मानलें आनी त्या दाळा म्हाका रुजू जालें. हांव जावन आसा तें फूल. आनी हांवें सक्कळ एकामेका सांगाता मेळोन एकामेकाचो मोग करन आनी कोण जेजू थंय नात आनी जेजू थंय येवन आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन जेजूक महिमा दिवंक जाय. हें आनी देवाचें मंदीर जाल्या उपरांत आमच्या कुडींत जेजू रावता म्हण कळ्ळ्या उपरांत आमी एकामेका थंय मोगान जियोंक आसा. काल एकामेका मोगान आसल्या थंय मात्र न्ही. कोण आमचे थंय द्वेश करनासा तांचे थंय आमी मोगान रावंक आसा. आनी जें कितें आमच्या जिवितांत कितेंय घडलां हें सगळें सांडूंक आसा. आनी हें सगळें सांडून तुवें दुस्मानांचो मोग करूंक आसा. काल सांगल्यार पावना मोगाच्या भावा. आज जर तर तूं दुस्मानांचो मोग करताय तुका देवाच्या राजाक तूं लागीं आसाय. तुजो मोग करतलो माग तूं मोग करशी तर देवाच्या राजाक तूं लागीं नाय. जर दुस्मानांचो तूं मोग करताय, तुज्या विरोध उलयता तांचो तूं मोग करताय, तुज्या काळजांत कितेंच मेळ्ळें पूण दवरी नासतना जर तर तुका कोणें दुखयलां तर तांकां तूं बोगसून नितळ मनान तूं आसाय, देवाच्या वाटेन तूं चलोवन आसाय. दुस्मानांचो मोग जावंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. वर्त मोग तो आमी आयकुया मातेवाचो शुभ वर्तमान आवास्वर 22 ओळ 30 आनी 57, 30 आनी 9 वास. पळया जेजू कसो आमकां जागयता, कसो सांगता. ताच्या वाटेर चलता आसतना तूं म्हणटाय मात हांव जेजूच्या वाटेर चलता म्हूण सांगताय तर जेजून दिल्ले नियम तूं पाळ्ळे नाय आमी ना ताच्या वाटेर. जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वस्पर असो तुज्या देवाचो मोग कर. सर्वस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. वय आमी करता वय. पूण हो अति वर्तो आनी प्रथम उपदेश आनी दुसरोय ताचे सरको. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. तुजो तूं करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करूंक जाय आनी तुज्या पेल्याचो हुस्को तुका आसोंक जाय. कोण तुजो पेलो कोण हांगा कितें म्हणा तुज्या पेल्याचो मोग करूंक जाय. जावंक पुरो तुजो पेलो तुजे वयर द्वेश करनासा, तुजे वयर वायट येवजण घालनासा तरी मोगाच्या भावा भयणीनो हांवें आनी तुवें आमच्या पेल्याचो मोग करूंकूच जाय. ना तर आमकां सोम्याच्या वाटेन चलोवंक जायना. जर तर हांव सोम्याचें उतर प्रगट करता पूण आज हांव म्हज्या दुस्मनाक बक्षिना आनी की म्हज्या मनाचें चिंतून हांव खंगाल जाता. अशें केलां तशें केलां चिंतून हांव रावता ना. हांव देवाच्या वाटेन चलना. जर आज उक्त्या मनान म्हज्या दुस्मानाचो हांव मोग करता, तांच्या खातीर हांव मागता. जरी अशें तुजें जिवीत आसा तूं देवाच्या वाटेन चलोवन आसाय, देवाच्या राजाक तूं लागीं आसाय. जाली की वळती. या 2 उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतर बांदून आसात. पळया ह्या 2 नियमांचेर सगळे उतर नियम बांदून आसा. पूण आज आमी कितें करनासा हे सवाल आमकांच आमी विचारूंक जाय. हांव पेल्याचो मोग करता गी या म्हाका मोग केल्याचो मात्र हांव मोग करता, या म्हाका कोण गरजे पावता ताचो मात ताका मात हांव गरजे पावता. जेन्ना तुका अवकाश मेळटा तेन्ना तुज्या पेल्याचो मोग कर. दुस्मान जावन तुजो ताचो तूं मोग कर. जेजूक वर्तें बेसांव तुजेर घालतलो मोगाच्या भावा भयणी. संवसार तुका वायट केल्ल्यांक विरोध करता पूण जेजू कोण तुजेर वायट करता जेजू तसो मोग करता. जेजूचेरच फातर मारिल्ल्यांक जेजून बक्षी लागिना. जेजूकच वायट केल्ल्यांक जेजून बक्षिला. कुर्सार सोरान बक्षाला मागले जेजून बक्षिले. आज हे फैण जावन आसा. अशें आसूंक जाय आमचें क्रिस्तासोवें जिवीत. म्हज्या फायद्या खातीर न्ही, बगार
समेस्तांच्या फायद्या खातीर हांवें जियोंक जाय. त्या दाडा जेजूच्या वाटेर चलोवंक जाता. जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 30 आनी 4 तावन 30 आनी 5 वास. जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 30 आनी 4 तावन 30 आनी 5. एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता. पळया एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा म्हणांक येना. एकामेकाचो सगळ्यांचो मोग करा. कोण तुजो मोग करिना ते तुका पडोवन तांकां ते लागलां. पूण तूं ताचोय मोग कर. तूं मोग कर. आनी जसे हांवें तुमचो मोग केलो तसे तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शिस म्हूण समेस्तांक कळीत जातले. आनी एकामेकाचो मोग केल्ल्या वरवीं तुमी म्हजे शीस म्हूण समेस्तांक कळीत जातले. समेस्तांक कळीत जातले. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 40 आनी 3 तावन 40 आनी 5. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 40 आनी 3 तावन 40 आनी 5 वास. दुस्मानाचो मोग करा. असे सांगले तुमी ऐकला. अशें सांगलें तुमी आयकलां. तुझ्या पेल्याचो मोग कर. वय हें आमी सगळ्यांनी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर आणि तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष कर. तुज्या दुस्मानाचो द्वेष कर म्हणून आमी आयकलां. संवसारांत हेंच जाता. तुज्या दुस्मानाक पयस कर. तुजो मोग करतल्यांक लागीं सर. पूण जेजू कितें म्हणटा. पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा. मोगाच्या भावा भयणीनो जेन्ना कोणी म्हाका या तुमकां कितेंय वायट करता तरी तांच्या विरोध वायट चिंती नाकात. वायट करून वचनाकात. तांच्या विशयी बरें चिंता. तांकां देवाचे आशिर्वाद मागा. ह्या वरवीं हांव परत वळ वाचती. अशें सांगले तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर आणि तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष कर. पूण हांव तुमकां सांगता जेजू सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आणि तुमकां दग दितल्या पासत मागा. तुमकां दग दितल्या पासून मागा म्हणटा जेजू. जर तर कोणी आमचो द्वेष करता तांच्या खातीर आमी मागया. आमकां कितेंच नाका तांचे लेख. तो कोणी जावं कितें जावं. पूण तूं सत उलय. तूं सत कितें जेजू कितें सांगता. वय आज जायते जाण सांगूं पुरो थंय ये हांगा ये. ना आज जेजू म्हाका म्हणटा म्हजे सरसी ये. जेजून सांगलां म्हजे सरसी येया तुमी समेस्त कश्टतल्यानो आनी वाजान वोवयतल्यानो. कोणें सांगलां. जेजून सांगलां. देखून जेजू सरसी येया न्हय मनशा सरसी. तो कोणीच जावं दी. कोणी जावं दी. पूण तुवें आनी हांवें आमी समेस्तांनी वचोंक जाय कोणा सरसी. जेजू सरसी. देखून हे जिणेचें पयण म्हळ्यार तितलें सलीस ना. ह्या जिणेच्या पयणार कश्ट आसात. अनवर आसात. नश्ट आसा. सोसूंक आसा. दूख आसा. सक्कळ आसा. पूण जिणेचें पयण तरी की तुवें कोणा समेत चलोवंक जाय. जेजू सवे जावं पुरो. संवसारांत संवसाराच्या मनशा समेताना तुका ग्रेस्तकाय मेळोवंक ही पुरो. संवसारांत तुका सुखाचें जिवीत मेळोवंक ही पुरो. पूण त्या संवसारांत अंत जातले. पूण ह्या कश्टाक तूं वेग मारताय. जेजू सवे चलताना तुका कश्ट वयर कश्ट तुज्या जिणेंत आसात मुखार. धैर्यान स्विकार कर. धैर्यान स्विकार कर. आनी पळय जैते वन तूं जातोलय. कशें लाजार जैते वन जालो. ग्रेस्त मनीस मेलो. हें जिवीत तुका मेळटलें जेन्ना तूं आनी हांव जिणेच्या पयणार चलता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो. ते कंतार आसा न्ही. जिणेच्या पयणार वासा कष्टांच्या दोणी तावासा. जिणेच्या पयणार वासा कष्टांच्या दोणी तावासा. राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू. राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू. कंतीची लारांती आपटितात दपटितात. कश्टांची मोडां ती बेश्टयतात कश्टितात. मरणाची चिंतना म्हाका कावजेणी आडयतात. सलवण्याची वाट म्हजें जिवीत विबाडता. जिणयेच्या पयणार वासा कश्टांच्या दोणी तावासा. जिणयेच्या पयणार वासा
कष्टांच्या दोन्ही वासा जिन्येच्या पळणारा वासा तरी कष्टांची दोन हा उतर आसा तरी म्हाका राखोन आसा म्हजो जेजू. जर कष्टांच्या वेळार तूं जेजू सगळें फुडें सर तुका राखोन आसा. जिवीत मोगाच्या भावा भयणीनो, सांव पावलोचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार कश्टा वेळार ताणें सौम्याची सेवा केली म्हणटा. धर्मताची कृत्यां आवस्वर 20 ओळू 19 तावन मुखार 20 आनी 4 नुसार वास. धर्मदूतांची कृत्यां आवस्वर 20 ओळ 19 तावन 20 आनी 4. पळय, सांव पावलोचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार कश्टा वेळार दुखां गळोवन ताणें सौम्याची सेवा केली म्हणटा देवाचें उतर. सुदैवांच्या शिंत्र्या निमती म्हजेर आयलेल्या सर कश्टामध्ये लानविकायेन आणि दुखां गळोवन देवाची हांवें सेवा केली. कितें केलें ताणें? ताचेर आयिल्ल्या कश्टा वेळार ताणें दुखां गळयली आनी सौम्याची सेवा केली. कोणाची सेवा केली? आज आमच्या कश्टा वेळार आमी कोणाची सेवा करूंक जाय? दुखां गळोवन तरी सौम्याची सेवा करूंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी मुखार तुमच्या बऱ्याक पडटा तें कसलेंच हांवें तुमचे तावन फाटीन दवरलें ना. भगार तुमकां हांवें तें कळीत केलां आनी परगट जाग्यांनी आनी घरान घर वचून तुमकां हांवें तें शिकयलां. जिनी बदलून देवा तें परतोवंक आनी आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताक सत्मानोवंक जशें जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांकी हांवें उलो दिला. हर एकल्यांक ताणें उलो दिलो, तुमी जेजूच्या वाटेन चलोवंक जाय. कश्टांच्या वेळार तुमी जेजूच्या वाटेन चलोवंक जाय म्हण ताणें उलो दिलो. कित्याक ताणें पयलें ते कश्ट सोसून त्या कश्टांत दुखां गळोवन ताणें सौम्याची सेवा केली मोगाच्या भावा भयणो. देखून सुखाच्या काळार संतोष पावा. उपादेशक अवस्वर 7 ओळू 14 वास. उपादेशक अवस्वर 7 14. पळय थंयसर म्हणटा न्ही की सुखाच्या काळार संतोष भोग आणि कष्टांच्या काळार अशें चिंत. दोन्ही काळ केल्ले देवान. कोणें केल्ले? कश्ट येतात, सुख येता, हे सगळें आसा कोणें केल्लें? देवानच केलां. देखून सुखाच्या वेळार संतोष भोगू, कश्टा वेळार सौम्याक महिमा दी. कित्याक ह्या सौम्याच्या मणियारपणांत कोणेंच दुरसां नाय. सौम्याची सेवा करता आसतना कोणेंच दुरसां नाय आनी कोणा दुरसां खाराणी जाय नये आनी कोणाचेर अडखळ घाली नये. तो सौम्याची सेवा करताय, जेजूचे उतार पाळताय, कोणाचेर अडखळ घालूंक अधिकार ना करनाय. कोरिंथीकारांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 6 ओळ 3 आनी 5 वास. कोरिंथीकारांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 6 ओळ 3-5. आमच्या मुन्यारपणाक कोणेंच दुरसां नये म्हूण आमी कोणाचेच वाटेर आडकाल घालूंक वचना. पळय आनी सांव पावल म्हणटा सौम्याच्या वाटेर आमी अडखळ घालूंक वचना. आमच्या जिवनाच्या सर्व घडितांनी कष्टांत सुखांत आनी सर घडितांनी दीग सोसणिकाये वरवीं देवाचे सेवक म्हूण आमी दाखोवंक सोदता. देवाचे सेवक म्हूण दाखोवंक सोदता म्हूण सांव पावल सांगता. तर आज आमी देवाचे सेवक म्हूण दाखोवंक सोदूंक जाय आनी हेरांक आमी सौम्याचे सेवक. आमी कोणाचेर अडखळ घालिना. कित्याक पवित्र पुस्तक कितें सांगता तें आमी करना आसा. कित्याक पवित्र पुस्तक सौम्याची एक वाट जावन आसा. बापा सरसी वेची वाट जावन आसा. आनी ह्या जेजूच्या उतरा वरवीं मात्र आमी जिणेचें पळयन गेल्यार मात्र बापा सरसी पावोंक जाता म्हणलो बरवसो हांगासर आसा. देखून आमी सौम्या सवे रावन सदांच बळवंत जाय. सौम्या सवे रावुल्लें केदींच निराश जायनात मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू सवे रावुल्लीं दीस वेता वेता ती बळवंत जातेलीं. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 ओळ 10-13. सौम्या सवे रावन बळवंत जाया. निमाणे एक उतर. सौम्या सवे रावण तुम्ही बळवंत जायचे. सौम्या सवे रावण तुम्ही बळवंत जायचे न्हय आनी कोणा सवे मनशा सवे रावन आमी बळवंत जायना. जर तर तूं मनशा सवे रावन तूं बळवंत जाताना तो मनीस तुका सकयल घालूंक पळयता. जर मनशा सवे तूं बळवंत जावंक पळयताय आनी एक बळवंत मनीस ताच्याकी एक मनीस वयर येत आसतना
ताचे ते मसोर येता आनी तो मनीस तुका सकयल घालता. पूण हांगासर कोणा सवे रावन बळवून जायचे, सोम्या सोमे रावण तुम्ही बळवंत जायचे. सौम्या सवे रावन तुम्ही बळवंत जायचे. आणि सोमी तुका आनीकय बळवंत करतलो, सोमी तुका वयर उखलतलो, ताच्या बळवंत हातान तुका धरतलो. देखून सोम्या सवे रावन तुम्ही बळवंत जायचे. आणि मुखार ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायची. वळ्याने की ताची पदवेदार सकत आमची सकत जातेली. मोगाच्या भावा भयणीनो, ताची पदवेदार सकत तुझे थंय म्हजे थंय येत असताना तुझे थंय आसले मेळेपण, तुझे थंय आसली पिडा, तुझे थंय कितें वायट आनी कितेंय नापसंद जाल संपूर्ण ती नितळ जावन वतेली. ताची पदवेदार सकत आमचे थंय आयिल्ल्या वेळार न्हय वक्तांची सकत, त्या वक्ता मुखांतर पदवेदार ताची सकत आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण आसा. पोरशन्स डॉक्टरा मेळोंक वता आसतना डॉक्टर म्हणालो, तो अनबावरती डॉक्टर, आमी जाल्यार जल्मातावन कितें म्हणटा क्रिस्तांव, वय आमी जल्मातावन क्रिस्तांव. पूण तो जल्मातावन अनबावरती. तो म्हणालो, ನಾವು ಈ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬರುವಾಗ ಏನನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದೇವೆ ಅಲ್ಲ, ಈ ಲೋಕ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗುವಾಗ ಏನು ಕೊಂಡೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದೆ? ಇರುವ ತನಕ ಸುಖವಾಗಿ ಸಂತೋಷ, ಇವತ್ತಿನ ದಿವಸ ಸಂತೋಷದಿಂದ ಆ ಪರಮಾತ್ಮನಿಗೆ ಸ್ಮರಿಸು, ದೇವರಿಗೆ ಈ ದಿವಸ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಕ್ಕೆ ಸ್ಮರಿಸು, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು. ಯಾರಿಗೆ ಗೊತ್ತು ಯಾವ ದಿವಸ ನಮ್ಮ पळ्याने अनुभव तितो हांव चिंतून पडलो. हांगा देवाचे तर म्हणटा कितें खंयची घडी केदाळ कितें नेणा, खाली हातान आयिल्लोय खाली हातांनी वेतलोय, तरीकी आमी संवसाराक घट्ट धरनासाव. पूण आमी जेजूच्या वाटेर चलोवंक तयार ना. म्हणटा मात्र आमी जेजूच्या वाटेर चलता, पूण आमी कश्टांच्या दुस्मानाक आमी कितें करता, पयस करता. तूं दुस्मानाचो मोग करताय, तूं जेजूच्या वाटेर आसाय. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, कश्टांच्या वेळार सर्वेस्पराक उलो मार, कश्टांच्या वेळार जेजूक उलो मार आनी जेजूच्या मुखामळ पळय, आत्मीक दोळ्यान जेजूक पळय. कशें ऐकूया आमी जेरोमियाचे पुस्तक अवस्वर 30:1 तावन 30:4 वळ वाच. जेरोमिया प्रवादाचे पुस्तक अवस्वर 30:1 तावन 30:4. येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर, आणि त्या दिसांनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आणि जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडले त्या दिसा तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या परी न्हय, कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो. पळय, तांणी म्हणजे सर्वेस्पर सल्लो देव न्हय जाल्ल्याक तांणी आराधन केलें. आज संवसारान हेंच घडोवन आसा. सोम्याच्या वाट्यान चलतल्यांक हें लागती न्हय. जेजूक शिवाय तुवें दुसऱ्या कोणाकच ना मान दिवंक, बापाक एकल्याक शिवाय ना दुसरो मान. आणि अंश तांचो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. उलयता तो सर्वेस्पर उलयता. ते दीस पावतस इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो. एक सल्लो हांव करतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो. म्हजें धर्मशास्त्र, देवाचें धर्मशास्त्र, जेजूचें उतर हांव तांचे भितर घालतलो. तांच्या काळजाचेर तें बरयतलो. तांच्या काळजाचेर हांव बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो. आनी ती म्हजी परजा जातली. जेन्ना देवाचें उतर तुज्या काळजांत घाल्ल्या शिवाय तूं खऱ्या देवाक वळखूंक शकनाय. तूं मनशान गेल्लें तें करतलोय, ती मुर्त्याक तूं फुलां घालतलोय, ह्या मुर्त्याक फुलां घालतलोय, जे ह्या संवसारांत जावन आसा. पूण आज आमी सांगता आसतना तुमकां दुखता जावंक पुरो, पूण जेन्ना देवाचें उतर तुज्या काळजांत पडल्या शिवाय तूं बदलनाय या हांव बदलना. आज हांव कित्याक धैर्यान सांगता, कित्याक आज धैर्यान हांव उसारता, हांव जाणा जाला म्हज्या देवाक.
मनशा रुपार न्हय, आत्म्या रुपार आशिल्ल्या म्हज्या देवाक हांव जाणा जाला. जेजू कोण म्हूण हांव जाणा जाला. जेजू कोण? 2020 वर्सां पयलीं आयिल्लो जेजू गी. जेजू संवसाराच्या स्थापने आदी आसलो तो कसो आसलो? तर जेजू आयिल्ल्या उपरांतल्यांक मात्र जेजू जाल्यार 2020 वर्सां पयल्यांक कोण देव आसलो? तोच जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव आसा म्हणलो तोच देव जावन आसा तो जेजू. कसले रूप तुम्ही दितल्यात? आज म्हज्या जेजूक हांव कसले रूप दिवंक शकतलो? संवसाराच्या स्थापना आदी आसलो तो जावन आसा खरो देव. आज त्या देवाक जेजू म्हाका वळखोवचे भाग म्हाका फावो जाला. देखून आज हांव धैर्यान उसारता. म्हाका भिरांत ना. खंयच्याच मुर्तींत हांव म्हज्या देवाक पळयना. म्हज्या काळजांतल्यान म्हज्या आत्म्यान हांव म्हज्या जेजूक पळयता. आज हे भाग ह्या खातीर आज जेजूच्या ह्या पैणांत आज हांवें मॅट काडला. आनी हर एकल्यांनी मॅट काडूंक जाय. तुका जिवीत फुडें जाय, जेजूच्या पैणार तुवें चलोवंक जाय. कश्टांचें पैण मोगाच्या भावा भयणीनो, सुखाचें पैण तूं आपणायताय. तुका ना सर्गींचें राज जेजूच्या पैणार तुवें पांय दवरूंक जाय. त्या दाळा मेळटलें तुका सुखाचें राज. आज संवसार मनशाक कितें मानवता करूंक पळयता, पूण आज जेजू कितें म्हणटा? जेजूच्या वाटेन चलोवंक जाय. खरो देव तो. आनी तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. खंडीत गरज पडची ना. एकामेका देवाच्या उतरांत तुवें ताच्या आडाचेर शिकची गरज ना. तो सांगता थंय वचू ताचें आयक, वो सांगता ताचें आयक, सांगची गरज ना. पवित्र पुस्तक तुका दिला, ते पवित्र पुस्तक वाच आनी खऱ्या शिकोणदाराचें देवाचें उतर आयक. जर तर तो खाणयो सांगता तें आयकोंक वचनाका. जेजूचें उतर तो कितें सांगता, पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां तें सांगता, थर आयक. कोणाचें आयक? देवाचें उतर आयक. तूं जिवीत जोडटलो. देखून लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 20 आनी 7 20 आनी 8 कितें म्हणटा? दुस्मानांचो मोग कर. पयलें तुवें करूंक जाय हें, तुज्या दुस्मानांचो मोग कर. जेजूचे पैणार गरजेच्या मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हज्या जिवितांत हांवें जायतें हिंस केलां. कोण म्हाका दुस्मान जाला, कोण म्हजेशें वायट चिंता तरी, कोण म्हजे लागीं उलोवंक कबूल ना तरी, हांवें म्हज्या हर एका मागण्या वेळार सोम्या तांकां बक्षी. तांचें जिवीत बरें कर. उदंड मापान तांकां प्रतिफळ दी. आनी त्या दाडा उदंड मापान तुका आनी म्हाका प्रतिफळ मेळटलो. वास. पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. तुमकां द्वेशितेल्यांक बरें करा. पळया न्ही, तुमकां द्वेशितेल्यांक बरें करा. आज आमी कितें करना सांग? कितें करना सांग? परत परत देवाचें उतर हें सांगता, तुज्या दुस्मनाचो मोग कर, तुका द्वेशितेल्यांक बरें कर. परत वास. पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता, म्हाका खाण दितल्या पळय सारकें बरयलां. जेजूक कोण खाण दिता तस जाल्यार मात्र हें उतर स्विकार करूंक साध्य जाता. कोण जेजूच्या उतराक खाण दिता ताणें मात्र हें उतर स्विकार करूंक जाता. कितें तें? तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. तुमकां द्वेशितेल्यांक बरें करा. कालच एका परच्या न्यूसार हांवें पळयलें. सांगात आशिल्ले दोग, ताका कितें ताचेर दुस्मानकाय जाली. तो राती 11 वरां येवनसो आसलो. ताका खबर आसा तो पयल्यांत राखून रावलो ताच्या घरा कडेन. तो भितर रिकता आनी ताका कितें करता, वो भायर लोटून घालता आनी पेट्रोल वता ताच्या आंगार आनी बसल्याका काडी बोटून दिता. दुस्मानाचो ताणें कितें केलो? द्वेश केलो न्ही. पूण द्वेश केल्ल्यान कितें जालें? ताका धरलें आनी CC कॅमेरान पुरो रेकॉर्ड जाला न्ही. धरलें आनी भितर गेले. कित्याक तो मनीस 2 दिसांनी मेलो, उलपोवन मेलो तो. पूण देवाचें उतर म्हणटा, दुस्मानांक अन्याय करिनाका. दुस्माना विशीं वायट चिंतू नाका. नाका आमकां दुस्मानांचो विशांत आमी केन्नाच वायट चिंतचें नाका मोगाच्या भावा. हें हांव सांगना, जेजू सांगता. हांव आनी तूं कोण? दुस्मानाचो द्वेश करूंक हांव आनी तूं कोण? कोण आमी?
जावंक पुरो एका काळार हांवें म्हज्या त्या पेल्याक जायते बरेपण केलां, जायते दिलां, जायत्या तेज्या गरजांक हांव पावलां, पूण आज तो म्हज्या विरोध आसा, तरी की तुवें तसो मोग करूंक जाय. कोण सांगता? जेजू सांगता. दुस्मानांचो तुमकां शिरपतेल्यांक आशिर्वाद दिया. पळया न्ही कितें म्हळां, जेजून कितें म्हळां? तुमकां शिरपतेल्यांक तुमी आशिर्वाद दिया म्हूण सांगलां, पूण आमी दिवंक शकता गी? आमकां उडाशिताना कितें म्हणटा? हो ताणें अशें केलें, म्हाका तशें केलें, तें केलें, हें केलें. कितें फायदो मोगाच्या भावा भयणीनो? दीस रात सोम्याचें नांव उलो मारनी, आमच्या पेल्याच्या विशयांत आमच्या मनांत आमी जर रावल्या तर कितें फायदो जातलो? कित्याक हें देवाचें उतर जेजूस म्हणटा, अशें ह्या तरान जेजू म्हणटा, तुज्या पेल्याचो मोग कर, दुस्मानाचो मोग कर, दुस्माना विरोध तूं वायट चिंतू नाका, ताचेर कितें माग? आशिर्वाद माग. देखून तुज्या जिवितांत बरें कर तूं. कोणी कितें म्हणून दी, तूं काय म्हाका कितेंय म्हणून दी, आमी सोम्याच्या वाटेन चलोवन आसा, आमी बरें करून त्या शिराकाचो बूक अवस्वर 12 ओळ 1 आनी 2. शिराकाचो बूक अवस्वर 12 ओळ 1 आनी 2 वाच. आमी बरें करया, आमच्या जिवितांत कितलें बरें करूं जाता तितलें बरें करया. तूं बरें करतना तूं तें कोणाक करताय म्हूण पळय. पळय, तूं बरें करतना तूं कोणाक करताय म्हूण पयलें चिंतून पळय. आनी तुज्यो बऱ्यो करण्यो निर्पळ जावच्यो ना. बऱ्यो करण्यो केदींच निर्पळ जावच्यो नात. तूं बरें करताय, तुका फाटीं बरेंपण मेळना, तरी तुवें केल्लें बरेंपण तुका केदींच निर्पळ जावचें ना. देखून कितें करूंक जाय? चिंतून पळोवंक जाय न्ही. ते एक खंतार आसा न्ही, चिंतून पळय. कैसर तावन तूं आयलोय, कोणे तुका रोसलो, चिंतून पळय बाबा, चिंतून पळय, चिंतून पळय भयणी, चिंतून पळय. कितें चिंतून पळय? कितें चिंतचे आमी? आमी खंय तान आयिल्ल्या, खंय वेतेल्या म्हूण एक घडी चिंतल्यार आमकां दुस्मानाचो मोग करूंक सलीस जातलें, आनी दुस्मानाचो मोग केल्या वेळार आमचेर भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, पडटलो, खंडी जावन पडटलो. आनी कित्याक? जेन्ना तूं संवसाराक आशेताय, संवसाराचें तूं आशा दवर आसाय, दुस्मानाचो मोग करूंक जायना, खंडीत जायना. जर तूं संवसाराकच आशेवन आसाय, देवाच्या उतराक म्हणजे जेजूच्या वाटेन तूं सोलोवन आसतनाय तूं संवसाराची आशा धरताय, तुका दुस्मानाचो मोग करूंक जायना. जर तर तूं संवसाराची आशा तुका ना, म्हाका हे दीस वचून पावोंक आसा म्हणलो तो बरोसो तुका आसा, तुका दुस्मानाचो मोग करूंक जाता. कशें? आशे नाका तूं संवसार हो, थोड्याच दिसांचो वैभव तो. आशे नाका तूं संवसार हो, थोड्याच दिसांचो वैभव तो. संवसाराक पयस कर, पयस कर, आशा संवसाराची पयस कर. तेन्ना तुका आनी म्हाका दुस्मानाचो मोग करूंक जाता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, दुस्मानाचो मोग केल्ल्या वरवीं आमी सोमेच्या वाटेन आनीकी घट जावंक शकता. कित्याक म्हळ्यार जर आमचे विरोध वायट चिंतून एकलो आसा तर आमकां कळल्यार आमी तसो मोग केल्ल्या वेळार तो कितें चिंता, हांव ताका इतलें वायट करूंक पळयता जाल्यार तो म्हजो मोग करता न्ही गी, ताचें चिंता पस्स बदलता. वायट मनीस चिंता बदलून जर तर बरो जाल्यार तुवें केल्ल्या बऱ्यापणाचो प्रतिफळ पळय एक वायट जावन तो संवसार म्हणजे वायट जावन ह्या देवसारा पेटान वेसो मनीस जेजूच्या वाटेन परतलो जाल्यार ताच्या वर्तेन तुका कितेंच ना. मोगाच्या भावा, एक वायट मनशाक तुज्या बऱ्यापणा वरवीं तुवें फाटी हाडलोय तर तुवें जेजूच्या वाटेन चलच्याक सार्थक जालें. कित्याक आमी धरणीच्या मातयेचे काडले, सगळे मनीस धरणीच्या मातयेंत आयिल्लो न्ही. उत्पत्ती 2:7 वाच. उत्पत्ती 2:7. तेन्ना सरस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो. पळया न्ही, धरणीच्या मातयेक गेल्लो तातूंत उत्पत्ती 3:19 धुळींत आयिल्लोय धुळीक वेतोलय. तूं धुळींत आयिल्लोय धुळीकूच वेतोलय. देखून कित्याक आमकां धरणींतलो तुका काडलो देखून धरणीक तूं फाटीं वचसर फाटीं वचसर
कपल असो घाम वारून हा. तुझे पोट भरतलोय पोळ्याने तू पोट भर नासतलोय धरणी तुका काढलो तू धरणी किती वेतलोय देखून या जिवितांत सौम्या सवेंच तू राव सौम्याची जिणींच तू जियो मुंदरसी ताच्या फाटल्यान वस जेजू फाटल्यान वस कष्ट आसात वय पूण आमकां कश्टा उपरांत जैत आसा पिडा आसा वय पूण पिड्या उपरांत भलायकी बरी आसा दीस येता वय परतून काळोख येता पूण काळोखूच रावता गी काळोखा फाटल्यान परतून दीस येता लायट आसा वय करंट गेलो लायट गेलो परतून करंट येताना लायट पेटता उजवाड आसा की ना या बरवशान जिये देखून तूं जेजूचें उतार आयकल्यार मात तुका हो बरवसो जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 8:50 आनी 1 वळ जेजूचें उतार तूं आयकताय तूं मरसो नाय म्हणटा जेजू पळया न्ही तर आज आमकां किंचें जाय जेजूचें उतार आयकून आमकां जियोंक जाय गी ह्या मनशाचें उतार आयकून आमकां मरोंक जाय आमकां तो निर्धार दिला वाच सतत हांव तुमकां सांगता सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजें उतार पाळता हा. तो केदींच मोरान देखसो ना पळया न्ही तुका पिडा येवं दी एक्सिडेंट जावं दी या अवघड जावं दी कितेंय येवं दी तुज्या जिवितांत जर जेजूचें उतार तूं आयकताय तूं मरनाय हांव मरना जेजूचें उतार फट न्ही जेजूचें उतार मात्र सत आनी कोण जेजूचें उतर सत म्हूण स्विकार करता ताका भिरांत ना कित्याक तो मरना पळया न्ही सिराकाचो बूक अवस्वर 30 आनी 15-16 वास तें कितें बरयलां पळय सत्य बरयलां सिराकाचो बूक अवस्वर 30 आनी 15-16 तुजी वाट पळोवन हा. असलेल्यांक इनाम दी पळया न्ही सर्वेस्पराची वाट पळोवन असल्यांक इनाम मेळटा इनाम दी तुझे प्रवादी सत्यवान म्हूण दाखोवन दी तुजे प्रवादी सत्यवन म्हूण दाखोवन दिवंक जाय आज आमी सत्यवन म्हूण दाखोवन दिवंक जाय कशें दाखोवन दिवंक जाय तुवें आनी हांवें एकामेकाचो मोग केल्ल्या वरवीं आमी सत्यवन म्हूण दाखोवन दिता आनी सुरेस्परा तुझ्या सेवकाचे मागणे आयक तुज्या सेवकाचें मागणें आयक कित्याक तूं तुजे परजेक सदांच दया दाखयता तुज्या परजेक सदांच तूं दया दाखयताय जेजून म्हणजे विंचून काडली पर्ज आमी आनी विंचून काडल्या पर्जेची दया सर्वस्पर देव सदांच करता तातूंत 34 वळ वास तुझे भायर दुसरो देव ना म्हूण हा. जशें आमी वळखल्या तशें तीं वळखूंक पावूं तुजे भायर दुसरो देव ना म्हूण आमी वळखल्या आज हें गरजेचें सौम्याच्या वाटेन चलतल्यांक हें गरजेचें तुजे भायर दुसरो देव ना तर आमी तुजे भायर दुसऱ्या कोणाय की आमी कितेंय करता तर तें देव न्ही सर्वेस्परा भायर दुसरो देव ना एकलोच आनी कोणूच देव ना आनी परत वाचती वळ तुझे भायर दुसरो देव ना म्हूण जशें आमी वळखल्या आमी वळखल्या तशें तीं वळखूंक पावूं एकल्यांनी वळखून फावो आज कोण सर्वेस्पराक म्हणजे जेजूक सोडून दुसऱ्या कोणाक मान करता ताणी जेजूस एकलोच देव म्हूण वळखूंक जाय एकलोच म्हूण ताणी वळखूंक जाय अशें आमचें मागणें जावंक जाय आनी तातूंत 11वी वळ वास तुझ्या नांवान आपयतात ते तुजे परजेची दया कर कोणाच्या नांवान जेजूच्या नांवान हांगा देवाचें उतार म्हणटा म्हाका तुमी ऊंच उबारल्या वेळार जेजूक तुमी ऊंच उबारल्या वेळार जेजूक ऊंच उबारूंक ह्या संवसाराचेर शिकपाची गरज ना इंग्लीश येजे म्हण अरबी येजे म्हणना खंयची भास येजे म्हणिना पूण जेजूक तुज्या काळजांत तूं ऊंच उबार तुज्या वंठांत जेजूक ऊंच उबार त्या दाळा तुका जिवीत आसा मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूक ऊंच उबारचें देखून जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 वळ 30 आनी 7 वास संवसारांत जिणेचें पॉयंट तुका कश्टांचें जावन आसतलें जेजूस म्हणटा जेजून जाप दिली जेजून जाप दिली म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलावदार जुस्ते असले पाटलावदार जुस्ते असले पूण म्हजें राज हांगाचें न्हय म्हजें राज हांगाचें न्हय म्हणटा जेजू
तर आज आम्ही कोणाच्या राजा खातीर जियोंक जाय? संवसाराच्या राजा खातीर की सर्गींच्या राजा खातीर? सर्गींच्या राजा खातीर जियेत आसतना कश्ट आसा. हे कश्ट आसात म्हण जेजून सांगलां. कित्याक जेजून ते कश्ट वयल्यात. जुवांचो शुभ वर्तमान आवास्वर 19 वळू 17-18. जुवांचो शुभ वर्तमान आवास्वर 19 वळ 17-18. जेजू आपलो कुरीस वोवोन कट्ट्याची सुवात हेब्रो भाशेन गोलगोता म्हणटाले ते सुवातेक वचूंक भायर सरलो. पळयानी जेजूच्या जिवितांत कश्टावयर कश्ट. सगळ्या सर्गा संवसाराचो धन्याक इतले कश्ट मोगाच्या भावा भयणीनो. तर आज आमी चिंतया आमी जर जेजूगूच इतले कश्ट ताच्या जिणेंत आसा तर ताचो पाटलाव करतले आमकांय कश्ट आसात. ते आमी कश्ट वचूंक जाय. ते खंयच्याय रितीन येतात ते आमी नेणाव. खंयच्या रितीन तुका कश्ट आयल्यात ते आमी नेणाव. बाप जाणा पूण त्या कश्टा मुखांतरी तुवें सोम्याची सेवा करूंक जाय. फाटीं सरोंक ना. कश्ट आयले म्हूण धांवूंक ना. जर तर कश्ट आयले म्हूण धांवलोय तूं बुडलोय. पेद्रूक फाटीं पळयलें, पेद्रू बुडलो. तक्षण जेजून ताका उखल्लें. ताणें फाटीं पळोवन म्हणजे अर्थ कितें? अर्थ कितें? कश्ट येताना आमी फाटीं सरचें न्ही, जेजू सवें फुडें सरचें. थंय तांणी जेजूक कुर्सार खिळायलो. थंय तांणी खुर्सार जेजूक खिळायलो. ताचे सोवें हेर दोगांक येवशीन एकल्याक तेवशीन एकल्याक आनी जेजू मोदगात घालून खुर्सायले. पळयानी जेजू तांणी खुर्सायलें. सगळें जीणभर जिणी ताणें कश्टांची जिणी जियेलो जेजू. आनी अकरेक ताका खुर्सायलें तांणी. पूण मोगाच्या भावा भयणो, जेजू ह्या विशयांत ताच्या कश्टा विशयांत ह्या जिवितांत जेजू सवें ताचे सीस वचोन सोलो नासतनाच ताच्या जिवंतपणा विशयांत मरणा विशयांत जेजू उलयला. पयलेंच ताणें सांगून दिलां तो जाणा आसलो फुडें येवचे कश्ट. पूण आज संवसारांत आमी फुडें येवचे कश्ट नेणाव. पूण कश्ट आयिल्ल्या वेळार तरी आमी जाणा जावंक जाय जेजूच्या वाटेन आमकां कश्ट आसात. पूण कश्ट आसल्यार ह्या कश्टांक वेंग मारिल्ल्या वेळार जेजू आमकां सुटका दिता म्हणून. माथ्यावाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 वळ 20 आनी 1 20 आनी 3 म्हणसर वास. जेजू आपल्या शिसांक कशें आपल्या जिवन मरणा आनी पुनर्जिवनपणा विशयांत सारकें तो दाखोवन दिता. तवळ तावन जेजू आपणे जेरुजलेमाक वेची गरज म्हूण आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. थंय मालगाड्या शास्त्रां आनी प्रधान याजकांच्या हातान आपणाक जायतें सोसूंक आसतलें. आपूण मोरान पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें. पळयानी ह्या संवसारांत म्हाका कश्ट आसतले. हे कश्ट वचून हांव मरण पावतलो. पूण हांव कश्टा उपरांत मेल्यार हांव तिसऱ्या दिसा पुन्हा जिवन उठतलो म्हूण जेजू ताका दाखोवन दिता. आनी तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मिना जावं सोम्या. पळयानी जर तर आमचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी फाटीं सरताव त्या दाळा जेजू कितें म्हणटलो मुखार वास. तुका ते केदींच घडचें नाका म्हूण बेश्टावंक लागलो. पेद्रू जेजूक म्हणटा तुका कश्ट येवचे नाका म्हूण बेश्टायतना जेजू कितें म्हणटा. तितल्यार जेजू पेद्रू थंय घुंवून म्हणा लागलो, म्हजे सरसिलो पयसर सैताना. पळयानी जेजू सांगता आसल्या शिसाक जेजू म्हणटा म्हजे सरसिलो पयसर सैताना म्हणटा. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हज्या ह्या तुमच्या जिवितांत कश्ट आयल्या तर हे कश्ट जेजू खातीर तुवें सोसूंक जाय. हे कश्टा वरवीं जेजूक तुवें महिमा दिवंक जाय. आनी ह्या कश्टा मुखांतर तूं देवाक महिमा दिवंक शकतलोय. जर तूं कश्ट आयले म्हूण तूं फाटीं निसरताय हेंच तुका फावो जातलें, म्हाका फावो जातलें. सैताना म्हणची घत येतली. जेजूच आमकां सांगतलो. ताणें पेद्रूक सोडलां गी जेजून. तूं सीस म्हज्या मोगा आसा म्हूण पेद्रूक ताणें ना तिशीं केलां गी. ताका कितें म्हळें, म्हज्या सरशिलो पयसर सैताना म्हळें जेजून. आज आमकां जेजू हेंच सांगतलो जर आमी सोम्याच्या वाटेंतल्यान पयसरता तर. देखून ताका मानता तसलें जिवीत जिवेया. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 1 आनी 2. ताका मानता तसलें जिवीत आमी जियोंक जाय. तो कितें आशेता तें जिवीत आमी जियोंक जाय. तर भावानो
देवान आमचे वयर दाखयलेले ओढ काकोळतेस उगडास काण ओढ काकोळचो उगडास खाण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय तुमकांच तुम्ही देवाक समर्पण दिया पळ्याने तुमकांच कित्याक एक दाखलो ते दानियल प्रवादीचो दाखलो आसा दानियल प्रवादी सर्वेस्पराक विश्वासीपणान ताचे संपूर्ण अखंड भावार्थ भरोसो सर्वेस्पराचे ताणें दवरलो जाल्यार त्या काळार दानियलाक तांणी कितें म्हणटा त्या सिंहाच्या दोलींत घालून ताका नाश करून पळयलो पूण साध्य जालें गी सिंहाने ताका आपणूंक शकले गी कित्याक सर्वेस्पर सिंहाचें तोंड बंद करतालो कित्याक त्या परिस्थितींत आसल्यार दानियल भियोंक ना आज म्हजेर कश्ट आयले म्हणून तो भियोंक ना ह्या कश्टांत म्हाका सर्वेस्पर देव म्हजो राखतलो म्हणलो बरोवच ताका आसुरलो देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी दानियलाचो बूक आवस्वर 6 वळू 20 आनी 17 20 आनी 8 वास दानियल प्रवादीचें पुस्तक आवस्वर 6 20 आनी 17 20 आनी 8 उपरांत दारियुस रायान आख्ख्या संवसाराच्या सगळ्या भासांच्या लोकांक आनी राष्ट्रांक अशें बरयलें कित्याक बरयलें जाणात गी त्या दोलींत कित्याक दारियुस राय हे खुशी वरिनातलो दानियलाक सिंहाच्या दोलींत घालूंक पूण त्या काळाच्या लोकांनी ताका त्या अधिकाऱ्यांनी ताका मरणांच जीव म्हूण बलात्कार केल्ल्या वरवीं दारियुस राय भियेलो आनी घालें पूण दारियुस राय पळयत आसतना कितें पळयतलो दानियल जिवस आसा कितेंच ताका जावना आनी त्या वेळार अशें बरयता कितें परिपूर्ण शांती तुमचे सोबे आसूं पळयानी परिपूर्ण शांती तुमचे सोबे आसूं ही म्हजी आज्ञा म्हज्या राज्याच्या सगळ्या प्रदेशांत लोकांक दानियेलाच्या देवा मुखार तरतरूंक जाय पळयानी दानियेलाच्या देवा मुखार तरतरूंक जाय दानियेलाचो राय कोण दानियेलाचो देव कोण तो तुसोर पदवेदार देव तो जेजू सर्व लोकांन या सर्वेस्परा मुखार तरतरूंक जाय सर्वेस्परा मुखार कांपोंक जाय आज आमकां भिरांत ना न्ही गी जेन्ना भिरांत येतली तेन्ना तुका वाट उक्ते जातली आनी भियोंक जाय सर्वेस्परा मुखार भियोंक जाय तातूंत दानियलाचें पुस्तक अवस्वर 7 14 वळ वास कित्याक ह्या सर्वेस्पराक म्हणजे जेजूक दिल्या सर्व पदवी मोगाच्या भावा भयणो संपूर्ण पदवी ताका एकल्याक आसा ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण ताका दिली पदवी महिमा रायपण एकल्याकच मात दिल्या ती त्या पदवेकार आमी जियोंक जाय आमचो विश्वास आमी त्या देवाचेर दवरूंक जाय शिराकाचो बूक अवस्वर 2 1 to 9 मुखार वास सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरू जे सगळें तुजेर येता ह्या सोम्याच्या जिणेच्या पळयणार कितें सक्कड तुका आड येता सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरू म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव कश्टांक तयार राव वायट येता तुका तयार राव म्हजी सेवा करून तूं कशी व्हरताय तर सक्कडाक तयार राव प्रामाणीक काळजो सोजा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भियेनाका हांगा कितें म्हणा संतोषाच्या वेळार गी सुखाच्या वेळार गी खंयच्या वेळार भियेनाका विघ्न कसली विघ्न जावं पुरो जायते विघ्न आसा तुका आतां त्या पिडा आयल्या तुजे थंय ह्या पिड्याच्या वेळार तूं संतोष पाव सोम्या मुखार तयार राव आनी कितें तुवें तुजे दीस सुखान सोंपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी कोणाक वेंग मारूं वचनाका कोणाक वेंग मार जेजूक वेंग मार कश्टांच्या वेळार जेजूक वेंग मार आनी ताका सांडी नाका जेजूक सांडी नाका कोणाक सांडले वडणी आज म्हणजे दुवेक सांगचें तर दिव्याक सांगचें तर पप्पाक सांडल्यार वडणी मम्मीक सांडल्यार वडणी भावाक सांडल्यार वडणी या भयणीक सांडल्यार वडणी जेजूक मात्र सांडी नाका कश्टांच्या वेळार जेजूक पटलून धर आवय बापायच्या की भावा भयणीच्या की सड तूं जेजूक लागीं सर जेजूक पटलून धर
त्या दाळा तुका जेजू थंय वाट उक्ती जातली आणि जे सगळे तुझे रेता जे सगळे तुजेर येता तसो स्वीकार ताचो कर स्वीकार कर कितें येवन दी बिया नाका दैरसाणी नाका इतलेंच कितेंय जावन दी आज आसा फाल्यां ना चिंती नाका दैरसाणी नाका आणि तुझ्या कष्टान सोसणीक जा तुझ्या कष्टांत सोशणीक जा कष्टांत सोशणीक राव विश्वास दवर आणि कित्याक भंगार उज्यान घालून तपासतात हा. आणि देवाक मानवतल्या मनशांक कष्टाच्या आकट्यान हा. ताचेर विश्वास दवर आणि तो तुका पावतलो ताचेर विश्वास दवर आणि तो तुका पावतलो खंडीत तुका पावतलो विश्वास तुवें दवरिजे जेजूचेर एकल्याचेर तूं विश्वास दवर आणि तो तुका पावतलो कश्टांच्या वेळार दृढ राव थीर राव सोम्याच्या वाटें काडिल्लें मॅट फाटीं काडी नाका मुखार तूं गेलाय फाटीं पळय नाका फाटीं पळयशी तर मिठाचो खांबो जातलो मुखार पळयशी तर महिमे बरी जातलो जेजू सोड कष्टांच्या वेळार तुजी आनी म्हजी परीक्षा मोगाच्या भावा भयणीनो प्राय पळय नाका 1 वर्साचेर आयिल्ले तुका कश्ट गी 10 वर्सां आयले गी 20 गी 60 गी 70 गी हें पळय नाका केन्ना तुजेर कश्ट आयले जेजूक पळय आनी कोणाक पळय नाका कोणाक संवसारी मनशां पळोवंक वचनाका जेजूक पळय कित्याक हांवें आनी तुवें मेट काडलां जेजू थंय धर जुवांसो शुभ वर्तमान अवस्वर 16:20 आनी 16:30 आनी 3 वळ वाच जॉन 16:33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर हां ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच आसतलीच पूण धैर्य घेया धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला हांवें म्हणजे जेजून संवसाराचेर जैत वेला जर कश्टांच्या वेळार ह्या जेजूचेर तूं भरवसो दवरताय तुज्या कश्टांत तूं जैतवान जातलोय इजायाचो पुस्तक अवस्वर 12 वळ 2-4 वाच इजाया 12:2-4 वय वय देव म्हजे तारान देव म्हजें थाराण हांव ताचेर विश्वास हांव दवरतां ताचेर विश्वास दवरतां पळय न्ही गी देव म्हजें तारण हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भिवंचो ना हांव केदींच भियोवचो ना हें चिंताप तुका आनी म्हाका आसूंक जाय जेजूचेर विश्वास दवरूंक जाय आनी मुखार कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें बळ न्हय आनी संवसाराचें बळ सर्वेस्पर जावन आसा म्हजें बळ आनी म्हजें गायन आनी म्हजें गायन तो जाला म्हजें तारान हो जाला म्हजें तारण जर ह्या प्रमाणे तूं जेजूच्या वाटेन चलता आसतना तुजो विश्वास तूं जेजूचेर सर्वेस्परा देवाचेर तूं अखंड दवरताय तूं जातलोय थाराण जोडूंक शकतलोय कश्टांच्या वेळार पिडेंत आसतना तूं जेजूक चड मोगाचो जातलोय मोगाच्या भावा भयणो हांव आनी तुमी जेजूक चड आनी चड मोगाचीं जातले हांव ह्या परिक्षेन तूं पास जातलोय तुका डिग्रीची परिक्षा ना जाल्यार SLC परिक्षा ना जाल्यार कांय परवा करिनाका जेजू थंय राव जेजूक वेंग मार आनी जेजूच्या वाट्यान ह्या पयणार जेजू सांगता चल आनी तूं जिवीत जोडतलोय ताराण जोडतलोय हेंच भाग सर्वांक जेजू फावो करतलो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.